म्हज्या चॅनलाक परत तुमकां हांव स्वागत करतां. संवसाराच्या खंयच्या कोनशाक आमी पावल्या जाल्यारय आमच्या गांवचे संप्रदायीक रांदप आमकां गांवांक पाटी हाडटा. असलें एक संप्रदायीक रांदप जावन आसा कोरी रोट्टी. हांव दुसऱ्या गांवांत वस्ती करनासतना हांव मंगळूरची या उडपीची म्हण कळयल्या तक्षण म्हाका विचारलें पयिल्लें सवाल, तुमकां कोरी रोट्टीचें कडयेची रांदप करूंक येता गी? ती रोट्टी तुमच्या गांवांत मेळटा, हांगा खंय म्हणी मेळटा, तुमकां कळीत आसा गी? नीर दोसे कशें करचें तुमकां कळीत आसा गी? म्हणची सवालां पयलीं आमकां विचारतात. हें आयकून आमकां भोव खुशी जाता. तर आज ह्या संप्रदायीक रांदप करची रीत हांव तुमकां दाखयतां. रांदप सुरू करच्या फुडें थोडे विशय हांव तुमकां सांगूंक आशेतां. कोरी रोट्टीचे विविंगड रितीन रांदप करतात. आज म्हाका ही रांदप ही रेसिपी म्हाका दिल्ली म्हजे एक मोगाच्या इश्टिणीन. ती जावन आसा बंट समुदायाची आनी तिचें रांदप भोव रुचीक. आनी ही रेसिपी तिणें म्हाका हर एक स्टेप बाय स्टेप भोव विस्तार आनी बऱ्या रितीन तिणें म्हाका समजयल्लें आनी हांवें ही ट्राय केल्ली. हांवें येदोळ मिसर मस्तू रेसिपीज ट्राय केलात, पूण ही रेसिपी एक बेस्ट रेसिपी म्हण हांव तुमकां सांगता. आनी तुमच्या कुजनांती तुमी ही रेसिपी ट्राय करून म्हाका सांगिजे तुमकां ही कशी लागली. वेळ पाड करिनासतना ही संप्रदायीक रांदप कशें करचें म्हण आमी पळोवया. तुमी येदोळूच म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार दयाकन सबस्क्रायब करा. तशेंच फेसबुकार म्हजें चॅनल फॉलो करा. तुमकां हर एक विडियोज मिस जायनासतना ताजें नोटिफिकेशन मेळटलें. आतां नेक्स्ट हांव तुमकां इनग्रेडियंट्स दाखयतां. हांवें 60 बॅडगी चिल्ली काणगेला. 60 चिल्ली म्हळ्यार 4 नारळाक 60 चिल्ली गरज आसा. आतां हे सक्कड इनग्रेडियंट्स वांटूंक हो सक्कड सांबार विंगड भाजून वांटूंक घालूंक आसा. तशेंच हांगा दाखोवन आसा ते इनग्रेडियंट्स फोण्णाक. हांवें वट्टूक 4 नाल्ल काणगेलात. तातूंत 3.5 नाल्ल हांव रोसाक यूज करतां आनी 1 वळें नाल्ल हांव मसालाक यूज करतां. पयलें हांव रोस तयार करतां. रोसाक वांटूंक घालें. आळ्यानाक सांगिल्लें सक्कड वस्तू आतां भाजून काडचें. पयलें एका कायलीर 3 मेजाकुल्यार तूप घालचें. उपरांत 7 पियांव लंब शिंदून तें भाजचें. पियाविल्लो भावून येतना 2 कांदे लसूण इल्लेशें दडावन घालचें. तें दडा भाजूंक बरें जाता. पियाव आनी लसूण इल्लें भावून येतना 1 टोमॅटो घालचो. ट्रेडिशनल रेसिपी प्रकार टोमॅटो घालिनात, आमसाण मात्र घालचें. उपरांत 1 इंच आलें, 1 वळें नाल्ल या अर्दें नाल्ल, 8 ते 10 काजवाचे मोयो घालचे. पूण ट्रेडिशनल रेसिपींत काजवाचे मोयो घालनात. तुमी जाय जाल्यार मात्र हें घालचें. उपरांत गरम मसालाय ऑप्शनल. ऑथेंटीक बंट स्टायल कुकिंगांत ती गरम मसाला वापरनात, पूण आमकां आतां ह्या दिसांनी गरम मसाला घालून संवय जाला. आमी 1 इंच सिनेमन या चक्के, 1 4-5 लवंगा आनी 1 स्टार फूल घालचें. अक्रेक 1 टेबल स्पून कसकसो घालो आनी 15 ते 20 सेकंडां मात्र तें भावयल्यार पावता, नातल्यार तें कोडसाण मारता. तेच कायलींत आतां मिरसांग भाजून काडचें. ह्या कडयेक हांवें टोटल 60 रेड चिलीज काणगेल्यात. तुमी चिंतूंक पुरो ही कडी मस्त तीख जावंक पुरो, पूण आमी 3.5 नारळाचो रोस घालूंक आसा. ते दाळा ते बॅलन्स जावन करेक्ट जाता. मिरसांग भाजून विंगड काडून दवरचें. नेक्स्ट तेत्त कायलीर 7 मेजाकुल्यार कणपीर, 1 मेजाकुल्यार मिरी आनी 1/4 टीस्पून मेथी घालून सांगाता भाजून काडचें. हें सक्कड काडून उपरांत जिरें घालचें. जिरें विग्गी भाजता. आतां 3 मेजाकुल्यार जिरें आनी 1 मेजाकुल्यार बडिसेप सांगाता भाजचें. कणपिरे सांगाता हें भाजल्यार जिरें विग्गी भाजता, ताकाच तें सांगाता घालनाकात, विंगड भाजून काडा. लास्टाक 1 टेबल स्पून ससाव घालचें. ससावय विंगडच भाजून काडा, काल्याक ससाव जस्ट इल्लेशें फुटल्यार पुरो. ससावय मस्त वेळ भाजचें न्हय. हें सपरेट भाजून काडा. आतां सक्कड सांबार सांगाता घाला. मिरसांग केल्लें ल्हान ल्हान कुडके करून वांटूंक घाल्यार आळ्यान वांट्टना सुलभ जाता. रोस काडूंक हांवें वानार नाल्ल घाल्लो वांटूंक. तो गंध वांटून जाला. आतां आमी 1 रोस पिळच्या कुडक्यार घालून रोस काडचें. रोस वांट्टा आसतना इल्लेशें हुंदूक घाल्यार रोस बरो येता.
पयलो दुसरो आनी तिसरो रोस विविंगड तोपल्यांनी घालून दवरचे. आतां हांव काडून आसा पयलो रोस. तो इल्लो दाट आसता. उपरांत ताका इल्लेशें उदक भरसून दुसरो रोस काडचो. ह्या बावलान दुसरो रोस आसा आनी लास्टाक आनी इल्लेशें उदक घालून तिसरो रोस काडचो. आतां तिसऱ्या रोसांत हांव सकड आळ्यान वांटून आसा. हे वाळ्यान हांवें गंध वांटिचें म्हणून ग्रायंडरान घालां. ग्रायंडरान घाल्यार आळ्यान बरें गंध जाता आनी आळ्यान गंध जाल्यार मात्र कोरी रोट्टीक बरें टेस्ट येता. सो आळ्यान गंध वाडचें पळया. ही रेसिपी एकदम परफेक्ट आसा. सो तुमी सकड इन्ग्रिडियंट्स करेक्ट जावन घाला. आतां हांवें मांस धुवन नितळ करून दवरलें. हांव केदाळे चिकन धुल्ल्या कुडलें ताका मीठ आनी शिरको घालून इल्लेसो वेळ मॅरिनेट करचें. तेन्ना चिकनाक खंयची हिमसाण आसल्यार चलता. आतां मांसा सांगाता आळ्यान घालचें. हांवें तुमकां सांगलें रांदपाची रीत विविंगड आसा. सो हांगा एक तुमी चेंज पळयतात. आमी सट्टाव पयलें मांस फोण्ण दिवन आमी मागीर आळ्यान घालता. पूण ह्या रितीन रांदतना कोरी रोट्टीक स्पेशली बंट स्टायलार रांदतना तांणी ह्या रितीन रांदचें. मांस आनी आळ्यान सांगाता उकडचें. तशेंच हांवें वान दवरलो उदक, मीठ आनी दुसरो रोस आतां हांवें घालून कडी हळद करची. हांवें आळ्यान वाडटना एक टोमॅटो घाल्लो पूण तें आमसाण पावना. ताकाच एक ल्हान गुळो आमसाण भिजत घालचें आनी कडी हळद करतना आमसाणीचें उदकय हांगा सांगाता घालचें. कडी बरो खतखतो येताना तुमी दाट रोस घालचें. दाट रोस घालतना इल्लें सत्राय सांबाळा. गॅस फ्लेम स्लो करा आनी हळतार रोस घालचो आनी इल्लेशें साळचें. उडास दवरा. आमसाणीचें उदक रोस घालच्या पयलें घालून ताका एक बरो खतखतो येवचें. हांवें हांगा आमसाणीचें उदक घालचें क्लिप मिस जाला. सो तुमी उडासान आमसाणीचें उदक घालचें. आतां बारीक खतखतो येवन आसा. उजो बंद करचें आनी फोण्ण तयार करचें. फोण्णाक हांवें 4 मेजा कुलेरां तूप, 2 मेजा कुलेरां तेल घाल्लें, 2 पियाव, 7 ते 8 लसणीचे बयो धाडून घाल्ले आनी तशेंच 2 तांडां करबेव पालो घालून बरें करून एक फोण्ण दिलें. फोण्ण बरें मिक्स जावंक इल्लेशे वेळ सालचें आनी तुमचे कडेन एक कुरपणो आसल्यार तुमी ह्या आयदनाक दामचें. जाता तितलें थाली दामचें एवॉयड करा. थाली दामपल्यान परतून तें उब येवन उदक परतून त्या कडयेन पडून ताजी रूच इल्लेशें ह्या टेक्स्चर इल्लें बदलता. रुचीक आनी स्वादिश्ट कोरी रोट्टी तयार जाला. ही रेसिपी तुमच्या घरा ट्राय करून म्हाका सांगा. हो व्हिडिओ तुमी पळयल्ल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूंक. ह्या रेसिपी विशयान सर्तीक म्हायती हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सार दितां. बेगीनच नव्या रेसिपी सांगता तुमकां हांव हांगा मेळटली.